मगळ भवन आणि बहिणींनो, आयच्या या मंगळाराच्या दिसा परत या पुणशेताच्या या देव मंदिरांत आमी सांगाता जमलेली आसा. आयचो हो नोवेनाचो दीस सक्रामेंताचें आराधन करचे मुखांतर आमी आराम करता. आमचो देव आमकां लागीं आसचो देव, आमच्या सांगाता आसचो देव, आमच्या सांगाता सोमकोचो देव. ह्या आमच्या देवाचें हजरपण प्रमुख जावन ह्या सक्रामेंतांत आमी अनुभव करता. मनीस जाल्लो देव जेजू क्रिस्त आतां उंड्याचें रूप घेवन आमचे मुखार येता. आमकां सांगात दिवच्याक, आमकां आधार दिवच्याक, आमचें जिवीत बरें करच्याक, आमच्या जिणयेंत उजवाड फांकोवच्याक, आमच्या जिणयेंत प्रेरण दिवच्याक. ह्या जेजूचेर अखंड भावार्थ आमी दवरया. आमची पातयणी आमी कोंसोवया आनी ह्या आमच्या देवाक, आमच्या जेजूक उंड्या रुपार आसच्या जिविताच्या दाताराक आमी आराधन करया. आराधन करन आमी गीत गवया. पान नंबर 296 M7. पान नंबर 296 M7. स्वातीक सक्रामेंता कलत्या ह्या बिडारा रावलाय येरसनारा बापाच्या कुवरा. स्वातीक सक्रामेंता Sacramenta Swatik Sacramenta Amka Basam Ravlai Tuchi Dev Saukasai Amchi Dukkha Pustai Tuche Sarshindavon Yetam Amchi Kan bezarai sanctam Swatik Sacramenta Swatik Sacramenta Swatik Sacramenta
हातूंच आमचो विशेव वादळा मोदलो जीव रक्ताय तूं आमचो देव सांबळ दर्यान पैन करता तुजेर सौम्या पातेव रावता स्वातीक sacramenta स्वातीक sacramenta. हे sacramenta तूं भोव स्वादीक कित्याक तुजे तावनो आमकां मेळचो तो अनुभव तो वर्णूंक नजो जाल्लो वर्णूंक उतरां भावनांत तितलो तुजो अनुभव भोव स्वादीक हो अनुभव घेवन आज आमी तुजे समोर आयल्या आमची स्तुती गितां तुजे समोर गायनांनी आमी दवरता कित्याक असलो स्वादीक अनुभव तुवें फाटल्या दिसांनी आमकां दिल्लो आसा आमच्या जिणेच्या हर वेळार ह्या अनुभवान तुवें आमकां भरिल्लें आसा आनी देखून जेजू आमची स्तुती गितां गायना मुखांत तुजे समोर दवरूंक आमी हांगासर आसा सांगाता हे जेजू आमचें जिवीत आमी आजून वाऱ्या वादळा मोदें जियोवन आसा आमचें जिवीत शांतपणी मुखार वेता आसतना एकासाणें चिंती नासलेले बरी आमचेर वादळां येतात पूण मोगाळ जेजू आमकां कळीत आसा ह्या वाऱ्या वादळा मदलो जीव आमचो तूं वांचयताय ह्या वाऱ्या वादळा मदें आमकां तूं तडीक पावोवची वाट दाखयताय आमी बुडानातलेल्या बरी आमचो हात तूं धरताय आनी त्या देखून हे जेजू ह्या वेळार तुजो आधार मागूंक की आमी हांगासर आसा आमच्या जिणयेंत येदोळूच आसची वादळां येदोळूच आसचे कश्ट येदोळूच आमच्या जिणयेंत उठलेलीं अनवरां आमच्या जिणयेंत तावन पयस दवर ती शांत कर आमचो हात तूं धर आनी आमकां ते थडीक पावय समाधानाचे थडीक संतोषाच्या थडीक भिरांत नासलेले ते थडीक तुझ्या सांगतपणाच्या अनुभवाचे थडीक तुझ्या आधाराचे थडीक आमकां पावय म्हणून मागोंक आमी हांगासर आसा आनी हेच पातळेन आमचें जिवीत तुजो आशिर्वाद घेवन तुजो आधार घेवन आमी जियोंक फुडें सरता सक्रामेंतांतल्या जेजू हो स्वादीक अनुभव
म्हाका हांगासर दिंबेर पडलेल्या हर एकल्याक हांगासर येवन हे आमचे भाव आनी भयणी कोणा पासत मागतात तांकां आनी कोणाक प्रत्येक जावन विविध कश्ट आसात, विविध पिडा आसा, विविध समस्या आसात, विविध गोंदळ आसा, विविध अंधकार वेडो घाल्लेलो आसा, तांकां सगळ्यांक तुज्या मोगाचो, तुजे जतनेचो, तुजे काकुळतीचो हो स्वादीक अनुभव उदंड मापान तूं फावो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं कलतेपणी आमी मागता. आमेन. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हें गीत आमी मुखारसून व्हरया. अखेरीचें चरण आमी गावया आनी आमच्या देवाक, आमच्या जेजूक आमी आराधन करया आनी ताचे थंय आमचो भावार्थ उसारया. स्वाती sacramenta देखूंक रूप उंड्याचे पूण बावार्थ्यांक दिसचे मुखामळ देवाचे फांकय किन तुझ्या सारक्याचे आमची जिणी संतोषांचे स्वाती sacramenta स्वाती sacramenta. आमी सुमेस्तां बसया. मुघल भावांनो आनी भयणींनो, सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 4थ्या अवस्वरांत आसचें एक घडीत तुमी आयकलां आसतलें. हें घडीत हांव तुमचे समोर आतां दवरतां. फिलिस्तिया मदें आनी इज्रायेलिता मदें एक कठीण झूज चलता, झगडें चलता आनी ह्या झुजांत इज्रायेलकार सोलवतात. इज्रायेलकार सोलवतात मात्र न्हय, ते कितें करतात की म्हळ्यार देवाची सोल्ल्या पेट तांचे अधीन करतात. सोल्ल्या पेट म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, देवाचें हजरपण तांतूं आसा. सोल्ल्या पेट आसची म्हळ्यार देवानच इज्रायेलिता मदें आसचें आनी तीच सोल्ल्या पेट फिलिस्तीन तांचे अधीन करतात. तांचे अधीन करून ही सोल्ल्या पेट ते कितें करतात? सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकान 5व्या अवस्वरांत आमकां थंयसर सांगलें आसा. ते कितें करतात की म्हळ्यार अपहरण केल्ली ती देवाची सोल्ल्या पेट फिलिस्तीनकार तांचो देव जावन आसलेल्या दागोनांच्या मंदिराक हाडटात, तांच्या मंदिराक हाडटात आनी ती दागोनांचे बगलेक दवरतात. दागोन म्हळ्यार फिलिस्तिनियांचो देव.
आनी दुसऱ्या दिसा कितें जाता गे म्हळ्यार त्या गांवचो लोक अस्डोदाचो लोक उठता आनी देवळाक येता आनी देवळाक येता आसतना कितें तो पळयता तो तांचो देव दागोवन त्या सोल्ल्याच्या पेटे मुखार सरपडून आसा. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तो दागोन फिलिस्तिन्यांचो देव त्या खऱ्या देवा समोर त्या सोल्ल्याच्या पेटे समोर सरपडून आसा. फिलिस्तिन्यागरांनी चिंतलें कांय वारें आयलें कोण ना, या कितेंय सोडून जावन ती मुर्ती तो देव सकला पडला आसतलो म्हणून चिंतात. आनी परत कितें करतात की म्हळ्यार परत त्या आर्क पेटेच्या सांगाता उबो करून दवरतात. आनी परत दुसऱ्या दिसा सकाळीं लोक येता आसतना परत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तो दागून फिलिस्तिन्यांचो देव सोल्ल्याच्या आर्क पेटे मुखार परत सरपडून आसलो ते पळयतात. आनी ह्या मुखांतर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, थंयसर त्या फिलिस्तिन्यांच्या देवा मुखांतर कितें उगडापें जाता गे म्हळ्यार आमचो देव जावन आसा खरो देव, आमचो सोमी जावन आसा खरो देव, आमचो देव जावन आसा तो मात्र एकलो देव हें सत उगडापें जाता. आनी त्या देवान धाडलेल्या ताच्या पुता समोर, ताच्या खऱ्या पुता समोर, आमच्या देवा समोर आज आमी हजर आसा. आमी देवाक येदोळूस धिंबेर पडोवन सरपडोवन ताका नमस्कार केल्लें आसा, ताका आराधन केल्लें आसा. परत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचे दोळे धांपून आमच्या काळजा मनांत हें सत आमी कंसोवया, भवार्थान हें सत आमी मानून घेवया. ह्या सतांत कितेंय दुबाव नासतना, दुबावाक इडे नासतना हें सत आमी स्विकार करूंक, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांनी स्विकार करूंक, हें सत आमी परगट करूंक, ह्या सतांतय जायत्यांक आमी हाडूंक आनी समेस्तांनी हर एकल्यांनी ह्या देवाक खरो देव म्हणून मानून घेवंक आमी फुडें सराशें, आमी कारण जायशें. देव आमकां ताचे कृपेन बरोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी आमची फातयेणी, आमचो भावार्थ आनी आमचो मोग ह्या खऱ्या देवातें उसारन ताका आमी आराधनांचें गीत गावया. ಗೀತ ಅಸ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ಸಕಡ್ಮಣ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ
ದೇವರಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ನೀವು ಕೈ ಬಿಡುವ ದೇವರಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಮನ ಮರುಗುವ ದೇವರಂತೆ ನನ್ನ ಮನ್ನಿಸಿ ಕಾಪಾಡಯ್ಯ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ, ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತದಂತೆ ನನ್ನ ನಡೆಸು ನೀ ಓ ಯೇಸುವೇ. ನಡೆಸು ನೀ ಓ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವವನೇ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ. वही मकल बाबा ने बहनों हम सो देव करो देव हम ये दोड़ो सपड़ इल्ले तो फिलिस्तीनियां सो देव सहित आमच्या देवाक करो देव म्हणून ओळखून घेता मानून घेता आणि त्या देवा समोर सर पडून ताका नमस्कार करता.
हो देव मनीस जाल्लो आतां उंड्या रोपार आमच्या मदगांत आजार जाता आसतना आमी ताका आराधन करता गितां गावून दिंबेर पडोवन नमस्कार करून अर्घां दिवन स्तुती गावन आतां प्रत्येक जावन आमी देवाक अर्घां दिवया स्तुती गावया कित्याक एक खरो देव जावन ताणें आमकां सांगात दिल्लो आसा आमच्या मागण्या वेळार तो आमकां सांगात दिवन आसा आनी आमचें जिवीत आमी जियेत आसतना तोय आमच्या सोबें समकोन आमच्या सांगाता तो जियेता आमच्या वादळां कश्टां वेळार ताजो हात आमच्या हाताक धर त्या वादळांतले आमकां वाटोवच्याक तो सदांच तयार आसा वैमकाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या देवाक आमी अर्गां स्तुती गावंक फावो सिझरो म्हणलो एकलो फामाद मनीस जायत्या शतमानां आदीं अशें म्हणटा एक उपकारी काळीज एक वर्तो शेगूण मात्र न्हय एक उपकारी काळीज सर्व शेगुणांची आवय म्हणून तो म्हणटा उपकारी मन सक्कड शेगुणांचें मूळ सक्कड शेगुणांची आवय आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या देवान आमकां केल्ल्या उपकारा मुखार हो शेगूण घेवन आमी येवंक आसा हो मूळ शेगूण घेवन आमी ताचे समोर रावोंक आसा हेलेन केल्लेर हेचें नांव तुमी आयकलां जावं पुरो ती कितें म्हणटा गे म्हळ्यार देवान जायतें म्हाका दिल्लें आसा हांवें कितें विचारलां हांवें कितें मागलां तितलें मात्र न्हय ताच्या सडीत मापान म्हाका दिल्लें आसा आनी जायते फावटी जें कितें म्हाका नेगारलेलें आसा म्हाका दिवं नातलेलें आसा ती म्हणटा तें थोडेंच इल्लेशें लेखाकच मेळना तितलें आनी तें आमी जाणा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमकां देवान कित्याक दिवना गे म्हळ्यार ताची आमकां गरज ना म्हणून ताका कळीत आसा ताणें आमकां कित्याक उण्यांचें दिवना गे म्हळ्यार ताका सडीत मापाचें आमकां दिवंक मोन आसलें त्या देखून आमकां ताणें नेगार केलां न्हय आमचेर आसलेल्या द्वेशान बदलाक आमचेर आसलेल्या मोगान आमकां बऱ्यांतलें बरें दिवच्या खातीर ताणें आमकां उणें आसलेलें थोडेशें आसलेलें उपकाराक पडा नासलेलें मोलादीक नासलेलें ताणें इन्कार केल्लें आसा एक घडी भर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो परत आमचे दोळे आमी धांपया उपकारी काळीज घेवन उपकारी मन घेवन हो मूळ शेगूण घेवन आमच्या देवा समोर आमी रावया आमच्या सोम्या समोर रावया आमच्या सोम्या समोर रावून ताणें केल्ल्या जायत्या उपकारांचो आमी उगडास काडया ताचे थावन मेळिल्ल्या बरेपणाचो आमी उगडास काडया आनी ताका आमी अर्गां स्तुती दिवया तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू तुवें म्हजो वर्तो मोग केल्ल्या खातीर तुजो मोग म्हाका दिवच्याक ह्या संवसारांत म्हाका जिवीत दिल्ल्या खातीर म्हजें जिवीत येदोळ वरेक सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर जायत्या बऱ्या मनाच्या मनशांक म्हाका सांगाती जावन तुवें दिल्ल्या खातीर म्हजें जिवीत जियेत आसतना जायत्यांचो आधार म्हाका मेळिल्ल्या खातीर म्हज्या जिवितांत कश्ट येता आसतना तुजो आधार म्हाका फावो केल्ल्या खातीर
म्हाका पिडायलेल्या वेळार जोगती चिकित्सा घेवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. खंत म्हज्या मतींत आवरत जाल्ल्या वेळार बरें चिंतप दिवन बरो उजवाड दिवन खंतीत थावन म्हाका तुवें पयस दवरले खातीर. म्हजेर भिरांतेची मोडां आयलेल्या वेळार म्हाका धैर्यान तुवें सांबाळल्या खातीर. हांवें केदाळाय एकसुरपणांत आसूंक नजो म्हणल्याक तुज्या प्रेरक आत्म्यांक म्हाका तुवें दिल्ल्या खातीर. म्हजें जिवीत जियेत आसतना जायतें बरें शिकोवंक बरें करूंक म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. तुज्या सांगातपणाचो अनुभव म्हाका दिल्ल्या खातीर. तुज्या उतरां मुखांतर म्हजें जिवीत उजवाडायलेल्या खातीर. विविध सक्रमेंत गण ती कृपा ह्या सक्रमेंता मुखांतर म्हाका जोडूंक तुवें आधार दिल्ल्या खातीर. म्हज्या जिणेंत जायते निर्धार घेवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. म्हज्या जायत्या कामांनी म्हाका यशस्वी तुवें पाठयलेल्या खातीर. म्हज्या जिवितांतल्या अंतकाराक फूट करूंक म्हाका तुवें फावो केल्ल्या खातीर. दिसपरतो ग्रास तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. आमच्या कुटुंबांतल्या सान्यांक बरें काम तुवें फावो केल्ल्या खातीर. बरो फुडार आमच्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर. बरो बेस विंसूंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. आमच्या बेसा प्रमाणे समर्पीत जिणें जियोंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. वाट चुकलेल्या आमकां सारके वाटेक तुवें हाडलेल्या खातीर. पाताक आदार तुज्या तान पयस पावलेल्या आमकां पातकाच्या बॉक्साणें दिवन परत तुज्या मोगाक तुवें फाटीं ओडलेल्या खातीर. पातका विरोध झुजोंक कुरपे वयर करपा तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर. जिवितांतल्या हर एक घडये तुजें बरेंपण आमकां तूं दिताय देखून. आमच्या जिणेच्या हर एक हंतार तूं आमकां सांगात आनी आधार दिताय देखून. बरी आवय बापय भाव भयणी कुटुंबादारां आमकां दिल्ल्या खातीर. संतोषाचे संभ्रमांचे जायते अवकाश तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. एक घडीभर मौन रावया. आमच्या सुम्यान आमकां केल्ले जायते उपकार आमच्या मतीक आमी हाडया. जे कितें जे खंयचे उपकार आमकां उसारूंक जावनात आमकां वैयक्तीक रितीन देवातान मेळ्ळ्या व्हड आदाराचो उगडास काडया आनी ताका एक घडीभर मौनपणी अर्घां दिवया. उबे रावन हें गीत आमी गावया, अर्घां ताका दिवया. कन्नड गीत आसा. तनु मनव अर्पिಸುವೆ ದೇವ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವ. ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವ. ತಾಯಿ ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ಜೀವರೂಪ ಕೊಟ್ಟೆ, ಗರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜ್ಞಾನ ಬುದ್ಧಿಯ ನಿಟ್ಟೆ.
ತಂದೆ ತಾಯಿ ನೀನು ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ ದೇವಾ, ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ದೇವಾ, ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲ್ಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ, ನನ್ನದಾಗಿ ನನ್ನಲ್ಲೇನು ಇಲ್ಲ, ಸರ್ವವೂ ನೀ ಕೊಟ್ಟ ದಾನ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯ ಸಾಕು, ಹರಸು ಯೇಸು ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯ ಸಾಕು, ಹರಸು ಯೇಸು ದೇವಾ, ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸು ದೇವಾ, ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯೇ ದೇವಾ, ಗಾಳಿ ಬೆಳಕು ನೀರು ನಿನ್ನ ದಯೆಯೇ ದೇವಾ, ಅನುದಿನದ ಆಹಾರ ಕರುಣೆಯೇ ದೇವಾ, ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವೂ ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ, ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ಹೊಸತು ದೇವಾ, ಪ್ರತಿಕ್ಷಣವೂ ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನೀನೇ ದೇವಾ, ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ದುಃಖ ಭಾರ, ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನೇಸು ದೇವಾ, ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಮುಕ್ತಿ ನೀನು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ, ತನು ಮನವ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನೀ ಹರಸೋ ದೇವಾ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ, ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದಾನ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸು ದೇವಾ. वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सगळें देवातावनूच आमकां मेळिल्लें दान. ह्या संवसारांत आमी येता आसतना कितेंच आनी येवंक ना. आमी जल्मात आसतनाच हो संवसार आसलो. आमी जल्माच्या पयलेंच उदक आसलें, खाण आसलें. आमच्या आवय बापायच्या त्या कश्टांचो फळ आमकां तयार आसलो. हांव जें कितें आज जालां तें केवळ म्हज्याच वरवीं न्हय, म्हज्या प्रयत्नाचो फळ न्हय, बदलाक देवाचो फळ. देवान जायत्या जाणां मुखांत जायत्या रितींनी आशिर्वाद दिल्ल्याचो फळ. जें कितें हांव जावन आसा हें सगळें ताचें देणें. हें देणें हांव वळखून घेता आसतना मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो,
आनी हें देणें देवातावन आयलां म्हणून वळखून ताका अर्गां दिता आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो, त्या देवाचें हजरपण, त्या देवाचें अस्तित्व आमी वळखून घेता. देवातावन सगळें मेळ्ळां म्हणून म्हजो भावार्थ हांव परगडता आसतना मुखल्या जिणयेंती देवाचेर विश्वास दवरून, कश्टां वेळारय देवाचेर विश्वास दवरून जियोंक म्हाका साध्य जाता. म्हज्या कश्टां नासता वेळार भियेनासतना म्हाका दिवचो देव आसा, म्हाका दिल्लो देव आसा, तो आतांय दितलो म्हळ्यार त्या विश्वासान म्हजें जिवीत फुडें व्हरूंक म्हाका साध्य जाता. तर मोगाळ भावान आनी भयणींनो, आमच्या देवान आमकां दिल्ल्या हर एका देण्या खातीर, दाना खातीर, ताच्या उदारपणा खातीर, ताच्या उदार मना खातीर ताका आमी अर्गां, स्तुती, होगलाप दिव्या आनी आनिकी गुंडायेन आमचो भावार्थ ताचेत आमी कोंसोवया. आमचे हात आमी वयर करया. आमच्या देवाक, आमच्या सुम्यांक, आमच्या देण्यां दाताराक अर्गां, स्तुती आतां आमी दिवया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षित हांव तुका सुम्या जेजू, वंदित हांव तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तां बसया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचो देव व्हरतो देव. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, उतरां व्हरती पदवी देवातावन येता. उतरां व्हरती पदवी, उतरांनी व्हरनूंक जायना तितली पदवी देवातावन येता. पवित्र पुस्तकांतलें एक गडीत आमी परत काडया. पळया, देवाचें बळ, देवाची पदवी कितें गे म्हणून हें घडीत आमकां स्पश्ट करता. न्यायकर्तांचो बूक आमी काडलो जाल्यार तातूंत 6वो अवस्वर 14वें वाक्य तातूंत आमी कितें पळयता गे म्हळ्यार, गिदेयोन म्हणलो एकलो आसा. तो जावन आसलो एक न्यायकर्त. आनी त्या गिदेयोना लागीं सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, वच आनी तुजे थंय आसलेले सक्तेन इस्रायल परजेक मिदियानितांच्या हातांतलें सोडय. देव ताका म्हणटा कितें गे म्हळ्यार, तुजे थंय सकत आसा, तुजे थंय सकत आसा, तुजे थंय बळ आसा. त्या सक्तेन, त्या बळान वच आनी इस्रायल परजेक मिदियानितांच्या हातांतलें सोडय. वय, ह्या खातीर हांव तुका धाडटां, वच. आनी हो गिदेयोन कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, जाप दिता आनी म्हणटा, म्हज्या धन्या, हांव इस्रायल परजेक कशें निवारूं? पळय, मनासेंत, मनासे म्हळ्यार ताची कुळी, हे म्हजे कुळयेंत, ही म्हजी कुळी बोस ल्हान आनी म्हज्या बापायच्या घराण्यांत हांव सक्टां प्रास निमाणो. हांव कोणूच न्हय, हांव अस्कत, म्हजें तें बळ ना म्हणटा तो. देव कितें म्हणटा, तुजें तें सकत आसा म्हणटा. आनी वो कितें करता, ताचें उणेंपण पळयता, ताचें तें अस्कतकाय पळयता. पळया मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जायते फावटी आमच्या सालते जिणेंत अशेंच जाता. देव आमकां म्हणटा, आळे तुजें तें सकत आसा, हांवें तें सकत घाल्या, तुजें तें सकत आसा, ती म्हजी सकत. आनी आमी कितें करता, जायते फावटी त्या सक्तेचेर पातये येवच्या बदलाक, पातयेंनी दवरून आमचें जिवीत फुड करच्या बदलाक, आमचे कश्ट फुड करच्या बदलाक जायते फावटी आमी पळयता, आळे म्हाका इतले कश्ट आसात, म्हाका तितले कश्ट आसात, म्हजी बेजारी आसा, आर्थीक परिस्थिती बरी ना, म्हजें शिकप तितलें बरें ना,
म्हाका म्हजें काम गेलां, हांव तितलें शिकोवंक ना, म्हाका समजोवची सकत तितली ना, शिकपाची हुशारकाय म्हाका तितली ना, अशें जायत्या रितीन आमी कितें करता म्हळ्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या उण्यापणान तें आमचे दिश्ट आमी घालता. परत आमी पळयता मोगाळ भावांनो भयणीनो, त्याच वाचपांत मुखार गेल्या जाल्यार 7व्या अवस्वराक आमी गेल्या जाल्यार गिदेयोन मागीर कसोय तयार जाता. थोड्यो कुणा तो विचारता देवा लागीं, तूंच म्हाका धाडटाय गी, या हें म्हजेंच चिंताप गे, तें म्हाका पारकुंच्या खातीर म्हाका कुणांकन दी, कुणांकन दाखय म्हणटा. आनी जायत्यो कुणां थंयसर देव ताका करून दाखयता. आनी अखेरीक आमी पळयता गिदेयोना लागीं कितले सैनीक आसतात गे म्हळ्यार 32,000 सैनीक आसात, 32,000. ताच्या उपरांत देव कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तांतल्या थोड्यांक भिवकुऱ्यांक आसा पळय, कोणाक पातयेनी ना, कोणाचें काळीज थंयसर सैन पळयता आसतना धड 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 जाता. थोड्यांचें काळीज तशें जाता न्ही, इल्लें बें आयिल्लें कुडलें आनी कितें आयिल्लें कुडलें धड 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 जावन येता. थोडे म्हजे लागीं म्हणटात, म्हाका न्हिदच पडना, म्हाका काळीज धड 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 जाता. काल पोर एकलो म्हाका मॅसेज करता, माय हार्ट इज पावंडींग. पावंडींग म्हळ्यार धडधडता म्हणून. तस जाल्यार तांकां कांय जायना, बिलकूल जायना. वडोलेका भयणी लागीं हांव सांगून आसलो, आमचें भें एक अडकळ देवाक काम करूंक. आमचें भें देवाक अडकळ. भें काण घेवन देवाक काम कर म्हणून सांगूंक जायना. धैर काण घेवन, पातयेणी काण घेवन देवाक काम कर म्हळ्यार काम जाता. हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार 32,000 सैनीक आसले, 22,000 पाटी येतात भिवकुरे. आतां कितले उरले? 10,000 मात उरले. पळया, 32,000 काय 10,000. ताच्या उपरांत 7व्या अवस्वरांत 6व्या वळींत आयल्यार देव ताका अनेक परिक्षा करूंक म्हणटा. आनी ते परिक्षा केल्या उपरांत कितले उरतात गो आसा गे? खाली 300 मात्र उरतात. 32,000 कितल्याक येवन पावले? 300 येवन पावले. पळया, आनी देव अखेरी कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, अळे इतले पुरो, म्हाका इतले पुरो, म्हाका संख्याची गरज ना. म्हजें तें पातयणी आसलें, म्हज्या सक्तेचेर पातयेवचे 300 जण, 300 सैनीक म्हाका पुरो. आनी तो म्हणटा 7व्या अवस्वरान 7वे बोळीन त्या 300 मनशां उदेशी हांव तुमकां राखतलो आनी मिदी आनी तांक तुमच्या हातांत दितलो. हांगासर कित्याक मोगाळ भावनांनी मिळून देव 32,000 तावन 300 सकयल हाडटा? कित्याक म्हळ्यार तांकां दाखोवंक आनी आमकां उगडापें करूंक. तें कितें गे म्हळ्यार आमच्या झुजांत आमचो पात्र कांय न्ही. आमच्या झुजांत देवाक पात्र केळोवंक आमी सोडटा तेन्ना मात्र आमच्या झुजांत आमी जैतेवंत जाता. आमच्या जिणेच्या हर एका कश्टा नश्टांच्या झुजांत देवाचो पात्र प्रमुख, देवाचो पात्र प्रमुख हें दाखोवन दिवच्याक थंयसर 32,000 सैनिकां तावन थंयसर 300 सैनिकांक तो सांको देवयलेलो आसा. देवाक मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, व्हड संख्याच्या सैनिकांची गरज ना. देवाक व्हड संख्याच्या सैनिकांची गरज ना. ताका कोणाची गरज आसा की म्हळ्यार पातयेणी दवरच्या सैनिकांची, पातयेणी असलेल्या सैनिकांची. पातयेणी असलेलो एक सैनीक हांव या तूं एकलोच पुरो, दोगां जायजे म्हणून ना. थोडे म्हणटा फादर हांव घरा एकलेंत, हांव घरा एकलोंत, म्हाका बें दिसता, म्हाका भिरांत आसता, म्हणजे सांगात कोणी ना, सगळे दुस्मानंत म्हाका. थोड्यांक तशें आसता, सक्कड दुस्मान, शेजार आसचे पुरो दुस्मान, ताका पळयता आसतना दुस्मानां बरें दिसतात सक्कड.
खंय गेल्यार सोलवोनी. आनी थोड्या जाणांनी म्हणचें आसा, फादर म्हाका कोणेंय माट मंत्रां केल्यान, म्हणजे सांगत एकलो आसलो, केदाळे म्हणचे म्हाका वकात घाला म्हणून, म्हाका वकात घाला. त्या देखून बरेंपणच जायना. भिरांत आनी की भिरांत वकात कोणेंगे खंयच्या गे बटान सांगलें गे, कितल्या गे वर्सां पयलें सांगलें गे तुका वकात घाला म्हणून. आतांय आसा ताच्या मतीन म्हाका वकात घाला म्हणून. तें वकात खंय गेलां गे, कालें गे म्हाका तें शिरकोन रावलां गे, आनी कालें तें कालें म्हाका कळना तें. पळय भिरांत भिरांत. मुखार बाबांनो आनी भयणींनो, आमचो देव पातयेनी दवरलेल्या एकल्या उद्देशी, पातयेनी दवरलेल्या एकल्या उद्देशी केदी व्हड झुजोन जैत वंत ह्या जैत आपणावंक शकता. एकल्या बरें एकलो मनीस पुरो पातयेनी आसलो. भिवंक रे हजार युजलेस, पातयेवचो एकलो युजफूल फॉर गॉड. त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, धैर्य आपणावया. आमच्या देवाक पातयेनी जाय. आमच्या देवाक ताच्या सत्तेचेर विश्वास दवरलेले जाय. आनी तांचे उद्देशी देव व्हड कार्यां करता. केदी व्हड झुजाय जैतान झुजोवंक तो साध्य करता. जेरेमिया प्रवादी 17व्या वस्वरान 7 आनी 8 वळींत अशें म्हणटा, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. भागी. तो निर्भाग्य जावंक साध्य ना. कोणाक पातयेनी ना, कोण भियेता, कोण कंतेंत सजी येता, कोण आकांतांत सजी येता, तो निर्भागी. तसो आकांत ताचें बँक गुर्त कितें म्हळ्यार ताका देवाच्या सक्तेचेर पातयेनीच ना म्हळ्यार असो गुर्त. हांव एके वाटेन भियेता आनी एके वाटेन पातयेता म्हळ्यार ताका अर्थ ना. भियेल्ल्या मनशान पातयेवचें कशें? पातयेवंक जायना. हांव पातयेता आनी एक पटी भियेता, तें सामो वचना. सांगाता वचना तें मोगाळ भावन आनी भयणींनो, सांगाता वचना. त्या देखून जेरेमिया प्रवादी आमकां देव म्हणटा, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या व्हाळांत आपली फाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येता आसतना ताका भिरांत ना, भियेना. गरमी आयली म्हणून तो भियेना. परत तो म्हणटा, ताची पानां सदांच पाचवी. सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना. सुकी दाड आयल्यार ताका परवाना, खंत आयल्यार परवाना, आनी कोण दुस्मान जाल्यार परवाना, आनी कोण सोण गेल्यार परवाना, आनी कितें वादळ आयल्यार परवाना. ती जावन आसूंक जाय पातयेनी. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा, आनी फळां दिल्ल्या बगार तो केदेंच रावना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू, स्तुती तुका सुम्या जेसू, वंदन तुका सुम्या जेसू, आराधन तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू. हे घडी भर मोगाळ भावन आनी भयणींनो, असली दृढ पातयेणी आमच्या देवाथंय आमी घालच्याक ह्या सोम्यांचो आधार आमी मागया. जेजू लागीं आमी म्हणया, हांव भियेना जेजू. हांव जायतो भियेल्लो आसा, म्हाका भुक्षी. हांवें भियेल्ल्या वरवीं तुजेर म्हाका आसलेली ना पातयेणी हांवें उगडावपी केल्या. तुजेर पातयेना म्हणून म्हज्या भिया मुखांत हांवें सांगलेलें आसा. ह्या खातीर म्हाका बक्षी. हांव जायते फावटी भियेलां.
माट मंत्र केल्यांत म्हणून एक सुर्या आसा म्हणून पिडा आयल्या म्हणून वावरांत लुकसाण जाल्या म्हणून परीक्षेने फैल जाला म्हणून बरें काम मेळना म्हणून शेजारचें रागार जाता आसतना आस्तीचो वांटो मेळनासलेल्या वेळार हेरांनी केस घाल्ल्या वेळार हेरांनी खबरो उलयल्ल्या वेळार हेरांनी माट मंत्रां करून शिराप घाल्ल्या वेळार दुखचीं उतरां उलयल्या वेळार हांव भियेलां जेजू हांवें खंत केल्या जेजू खंतीन न्हीद नासलेल्यो राती हांवें सारल्यात जेजू हांव एकसुरो रावलां जेजू कोणी नाका देवी नाका मुनीसी नाका म्हणून असल्या खंतीन मनोभावान हांव रावलां जेजू भियान म्हज्या मोरणांक आशेलां जेजू एक पुटी म्हाका व्हर देवा ह्या संवसारांतले काड देवा कित्याक म्हाका जल्माक हाडलाय देवा कित्याक म्हाका जो उडास करिनाय देवा म्हणून असल्या पातयेणी परगट करिनासलेल्या चिंतनांनी हांव बुडोवन गेलां जेजू असलीं उतरां उलयलां जेजू म्हाका बक्षी आज तुजे समोर रावून सदांच तुजेर विश्वास दवरूंक सदांच तुजेर पातयेणी दवरूंक आनी ह्या म्हज्या पातयेणे वरवीं हांव एकलो जाल्यार तुज्या सांगतपणांत म्हज्या हर एका झुजांत हांव जैतेवन जातलो म्हज्या हर एका प्रयत्नांत हांव सफळ जातलो तुज्या सांगतपणान म्हज्या हर एका दुस्मनांक लजेक घालूंक हांव पावतलो तुज्या सांगतपणांत हेरा कोणेय केल्लें वायट म्हाका लागीं सयत सरचें ना म्हळ्यार त्या भावार्थांत सदांच जियोंक म्हाका हांगासर आसलेल्या हर एका भाव भयणीक तुजे कृपेचो आदार दी म्हणून ये जेजू तुजे लागीं आमी परतून मागता आमेन ये दियावोडा sacramenta sustagnaman Zeshem papak, deshem putak, ulasani stutizam, padvi mahima sasna sasna, yekastalyan Harsita tukam dogaincha ritan samasmi navartam Amen. Prartuya. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना
Ergantuka somia, ergantuka dania, ergantuka, ergantuka, आता आणि सहसना.